Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I'm Anjali and these are the headlines. The Goa Board's SSC exams cancelled for this academic year. The Chief Minister announces students will be promoted based on their internal marks. In this day and age, Menure in Bali still does not get piped water. People have to walk 2 to 3 kilometers to get it. India's new COVID-19 cases drops to 2,40,842 in the last 24 hours, taking the total tally to 2.65 crore. Total COVID deaths near 3 lakh mark. Goa sees 1,600 plus cases. And now for the news in detail. The Goa Board's SSC exams have been cancelled for this academic year. The Chief Minister, who is also the Education Minister, announced on Sunday. The students will be promoted based on their internal marks. Here's more. The exams for 10th standards were postponed for the last month after COVID-19 cases surged. However, 10th pass students who want to join science stream or do a diploma will have to undergo an objective test, Dr. Pramod Sawant said. Earlier, there was demand from students as well as parents to conduct SSC exams online due to rising COVID situation. गोवा बोर्ड एड्युकेशन डिपार्टमेंट आणि आमचे एड्युकेशन डिपार्टमेंटातले तज्ञ प्रायवेट एड्युकेशन संस्थांतले टीचर्स मॅनेजमेंट ह्या सगळ्यांच्या कन्सल्टेशनाच्या उपरांत आणि आयज जाल्ल्या VCच्या उपरांत गोंय सरकार सगळ्यांच्या हिताच्या नुसार जे कोरोनातल्या ह्या महामारींतल्यान वयता आसतना आमी योग्य निर्णय घेवपा खातीर आमी अशा निर्णयाचेर आयल्यात की अंदूची 10वीची परीक्षा ही कॅन्सल केली वता आणि त्याच बरोबर 10वीच्या भुरग्यांक नेक्स्ट प्रमोशन्स दिवपा खातीर तांच्या इंटरनल मार्कांचे असेसमेंट केलो वयतलो. इंटरनल मार्का वयल्यानूच तांचे फुडल्या हातूंत तांचे प्रमोशन जालें वतलें. इंटरनल मार्काचेर आधारीत कोणाचो एखादो दुसरो सब्जेक्ट उरता आसत जाल्यार ताका 80 एलाव केली वयतली. डिप्लोमा आनी सायन्स ह्या स्ट्रिमी खातीर म्हणजे 11th सायन्स आनी डिप्लोमा हातूंत एडमिशन घेवपा खातीर परत चड चडावड जातली हाजी चत्राय गोंय सरकाराक आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक आसा. ताका लागून सरकार आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंट ह्या विचारधीन आसात की सायन्स स्ट्रिमी खातीर आनी डिप्लोमा खातीर 1 डे 3 वरांची ऑब्जेक्टीव एग्जाम्स ही घेतली वयतली आनी वेल इन एडवान्स 15 दीस हे स्टुडंट्सां खातीर कळयली वयतली. टेंटेटिवली जुलय म्हयन्याच्या एंडिंगाक अशा पद्दतीची एग्जाम्स ही घेवपाचें थारायल्लें आसा. प्रायवेट स्टुडंट्स हांच्या खातीर कळवणी आसा जे 10th स्टँडर्डाक प्रायवेट बसपी किंवा ITIतले अशा पद्दतीचे 350 भुरगे हे गोवा बोर्डाक एपियर जातात. तांच्या कडेन इंटरनल मार्क्स नासल्या कारणान गोवा बोर्ड तांच्या खातीर कोरोनाची स्थिती सुस्थितीत आयल्या उपरांत एका दिसाची किंवा 3 दिसाची एग्जाम्स ही घेवपाची गोवा बोर्ड निर्णय घेवपाचो आसा. Chief Minister Pramod Sawant also said a decision regarding 12th standard exams will be taken after convening meeting with Goa Board. Also the NEET GA exams. 12वीच्या बाबतीत निर्णय गोवा बोर्डाचो अजून जावंक ना. बुधवार पर्यंत आमी 12वीच्या विद्यार्थ्यां खातीर म्हाका खबर आसा तुम्ही सगळे खूप मोठ्या टेन्शनान आसा. 12वीच्या विद्यार्थ्यांचे पेरेंट्स हे खूप टेन्शनान आसा. बट तांची JEE NEET ह्यो एग्जामी आसता म्हणून कन्सल्टेशन विथ गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हांची आज जाल्ल्या VCच्या कन्सल्टेशनाच्या उपरांत 2 दिसांनी तोय निर्णय जावपाचो आसा. तो निर्णय जाल्या उपरांत रोखडोच आमी गोंयांतल्या सगळ्या म्हज्या 12वीतल्या भुरग्यां खातीरय कळवणी केली वयतली. Samip Narvekar for Goa 365 from Panaji. In this day and age, piped water in Goa is generally seen as a given. People take it for granted. However, in many places, people have horror stories about non-availability of water. Here is one such place, Benure in Bali. People living in Benode in Bali, KPM, have to walk 2-3 kilometers to a natural spring to get water for their daily needs. This has been their routine for quite some time now. They have pipes coming to the village, but no water coming to the village.
आतां आमकां उदक ना आतां हें उदक सुकल्या आतां व्हाळा उदक ना कांय ना झोरी ना तशें करून म्हणटा आतां आतां येवपा पडटा आमकां उदका जवळ 2 ते 3 किलोमिटर येवपा पडटा तुमकां कित्याक उदकाची वेवस्था केली ना तुमकां ना ना तें आमकां साळावली डॅमा तें उदक येवपा जाल्यार अजुनूय काय केलं म्हणटा आतां इतलें हय आनी आतां हें बरें उदक मेळटा जाल्यार हय ते 3 किलोमिटर सुमार येवपा पडटा चालू उरता म्हण ह्या उदकाचेर तुमी आतां सगळीं जगतात ह्या सुकना न्हू उदक आमकां हय पूण नळ हा उदक ना ना नळ ना आमकां नळ डॅमाचें उदक पावत म्हणल्यार अजून त्यांनी उदक पावयलें ना आमकां आमदार 2 म्हयने आमकां इतले त्रास जाता उदका हे काय ना तुजें नांव कितें दिवाकर सरनेम दिवाकर गांवकर तुमकां जर तुमकां त्रास म्हणल्यार कितें उदक आतां आमच्या गांवांत नळ आसा पूण टायमार उदक सोडना एक जालें आनी तें उदक सोडटा तें बरें सोडना चाक पदूळ सोडटा अशें काय रेपो आनी म्हळ्यार एक आतां 5 जाणां आसा एक नळाचे जाल्यार तांकां दस्ती 2-2, 3-4 कळशी मेळटा उदक मागीर 10 लोकांक कशें पावतलें हें इतलीं वर्सां अशें चलता अशें चलता कांय वर्सां पयलीं 10 वर्सां पयलीं तरी मातशें मेळटालें पूण आतां सामकेंच मेळना सामकें मेळ कितें दिसता तुका ह्या हेजेर नळ आसा तुमकां नळ आसा पूण लायनी उदक येना नळ उदक सोडटा ते बी सारकें सोडिना गा तेचे बोरवेला उदक ना तेंय खबर ना पूण टायमार सोडना आतां तुमकां कितले 3 किलोमिटर येवपा पडटा जर आमकां हें लागीं तुमकां लागीं आसा बाकीच्या पयस आसा ह्या सायडीन तांकां पयस आसा ओके बेडुड्यां लागीं आसा म्हणल्यार हेजेर तुमी उदक आमकां व्हरून खाता आमी उदक आतां कित्याचेर व्हरता तुमी आतां बायक घेवन मोटरसायकलीचेर येवन व्हरता सगळे सकून कशें करून लावपाचें आनी व्हरपाचें पूण इतले पायपलायन आसून तुमकां उदक येना पायपलायन आसून उदक येना त्या सोडटा ते टायमार सोडना काय कितें तें आमकांय खबर ना उदक येता तें बी सारकें पण आज जरी उदक आस म्हण तुमकां मेळटा आमकां हें जरी उदक आस म्हणून तुमी जगतात नाजाल्यार नाजाल्यार ना Ramesh Naik, Raj for Goa 365 from KPM. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The opposition has been critical of the government on the COVID management as well as hints at scams, especially in the purchase of cylinders. However, the party comes out in defense. NCP's Sanjay Bade alleged that government's lack of planning was the reason for the why people have been forced to remain at home. He also alleged that there was a scam in the purchase of oxygen cylinders. जीएमसी मेळाजातले मेळले गव्हर्मेंटान तांकां दिल्ले सामुग्री दिल्ली बाबा तुमी 200 सिलिंडर घेयात आनी एका ऑक्सिजन सिलिंडराचेर 2 लाखाचो सिलिंडर जो मेळटा तेजी म्हाका खबर ना कितलो हे आसता तेजी हायट कितली आसता तेजी भितर क्वॉन्टिटी कितली आसता पूण 2 लाखाचो सिलिंडर हेंच्यांनी 6.5 लाखान परचेस करपाक दाखयला सिलिंडर ते किट गॅस सिलिंडर ऑक्सिजन सिलिंडर जो आसा न्ही हेंच्यांनी 2 लाखांक जो मेळटा तो 6.5 लाख रुपये दाखयतात आनी गोंयच्या लोकांक गुमराह करतात आनी ऑपोजिशन जे उलयतात म्हणटा न्हू हे तुमी मिस्टेक करतात आमी जर उलयनासलो न्हू हो 2 लाखाचो सिलिंडर 6.5 लाखान तुमी दाखयला जाल्यार तुमी 12 लाख दाखयतले आसले तुमकां उदाहरणां खूब आसतलीं हे लायटीचे खांब्याचे ब्रिजाचेर हे खावं शकता तर हे आमकां गोंयचे जनतेक ऑपोजिशन हे आसा म्हणून आयज ते कित्याक तळमळटात तांकां कित्याक दिसता आनी कित्याक फरफडून उलयतात उलोवपाची गरज ना तेंच्यांनी ही चुकी केल्या हे लोकांक आमच्या गोंयचे खबर आसा आमी घरांत बसल्या हे बीजेपीच्या रुलिंगाक लागून तुमचे जर प्लॅनिंग जर 2 म्हयन्या पयलीं सारकें जर आसलें आयज गोंयांत कोणाक कांय जावचें नासलें बरें करून सांगता जाल्यार गोंयच्या बीजेपीचे हे जे आमी प्रेस मिडियासून जे आनी प्रिंट मिडियासून इलेक्ट्रॉनीक मिडियासून तुमच्या पासून जी मेसेज जी वयता न्हू खरें आसलें जाल्यार आमी जे कितें उलयलें काय खोटें आहा काय खरें आहा बीजेपी सरकारान ताबडतोब हेजी रिप्लाय दिवपाचो मागता. The ruling BJP on the other side said that they in their individual capacities have helped. They also want the people to immediately go for testing in case they get fever. एज्युकेशन इज मोर इम्पॉर्टंट. लोक घरा आंगार जोर काडटा लोकांकडे अपील करता आंगार जोर काडनाका तुमकां मातशे समज सिम्पटम्स आयले इमिजिएटली तुमी वचून टेस्ट करा. लोक हे हातून आसा की ना आमकां कोविड जावचें ना आमी बरें जावचें ना हे दिसांनी कोणाक जोर येता पळय अशें समजपाचें की कोविडूच जाला म्हणून आनी तुमी वचून इमिजिएटली टेस्ट करपाचें आनी टेस्टाचे रिजल्ट येवचे पयलीं तुमी तें मेडिकेशन स्टार्ट करपाचें. मेडिसिन्स फ्री मेळटा अर्बन हेल्थ सेंटरान आनी PHCन मेळटा. तुम्ही समज असे घरा बसून आंगार जोर काढले
जाल्यार तुमी त्रासान पडटले, लोकांकूय त्रासान उडयतले. आता जितले लोक मेल्या तातूंतले 20% तरी लोक असे आसतले जे हॉस्पिटलान लेट पावल्या इन ग्रास्पिंग कंडिशन. हे लोक समज पयलीं पाविल्ले जाल्यार तांचे आज जीव वाचता आशिल्लो. सो हांव सगळ्या कडेन मागता की एक अवेरनेस करचे. तुमचो शेजारी बिजारी मातसो कोण पडना, इमिजिएटली वचपाचे. कोविड इज ए ट्रिटेबल डिजीज इफ इट इज ट्रिटेड ऑन टायम. Sandeep Kamulkar and Sandeep Toyakar for Goa 365 from Upsa and Margaon. India's new COVID-19 cases have dropped to 2,40,842 in the last 24 hours, taking the total tally to 2.65 crore. Goa's toll is around 1,600. However, the country's total COVID death count is nearing to 3 lakh mark after 3,741 deaths reported in the last 24 hours. India has lodged 77.67 lakh fresh cases in May as compared to 66.13 lakh cases in April and 10.25 lakh cases in March. More than 90,000 deaths have been recorded this month so far. Over 45,000 deaths were reported in April, and in March, 5,417 deaths were reported. Many states have declared black fungus or mucormycosis in COVID-19 patients as epidemic. Nearly 9,000 patients have been affected so far, Union Health Ministry said, stating it's trying to ramp up production of medicine required. 8 states in the country have more than 1 lakh active cases, while 20 states have less than 50,000 active cases. The active caseload is between 50,000 to 1 lakh in 8 states. The government on Saturday evening said that the country has been witnessing a drop in positivity rate for the last 2 weeks. 18 states presently have a positivity rate of more than 15%. 14 states have a positivity rate between 5 to 15%. 4 states have a positivity rate less than 5%. Bureau Report, Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Humans get medical facilities during pandemic. But what about the stray animals? To aid them, youth from Marcel have come forward to give medical treatment to injured stray cattle. Watch this. अशें आमचो एक ग्रूप आसा आनी आमी स्ट्रे कॅटल जी आसा पळय एक्सिडेंट जातात. कितें जाता ह्या लॉकडावनान आतां वर्सभर ह्या हितून आमी पेंडेमिकान आमी गेल्या तातूंत सगळे हेवटेन तेवटेन एकामेकाचेर लक्ष दिता पूण ह्या गोरवांचेर कोण लक्ष दिवपी ना. सो आमी अशें चिंतलें हे आमी 5-6 जाणांनी मेळून की हांकां कोण पळयना, हांचो एक्सिडंट जाता कितें जाता जाल्यार हांचो उपचार कोण करतलो, ताजेर आमी विचार करून आमी स्टार्ट केलें. सो आमच्या भितर आमी कंट्रिब्यूट करून कितें मेडिसीन हाडप आनी काही लोक आमकां कोण आमचें हें कार्य पळोवनूय आमकां मेडिसीन जे ट्रिटमेंटाक लागता तेय बी आमकां दिता हाडून. तें आमकां एक बरें दिसता, तें विचारता येवन कितें जाय कितें अशें माशेलांतलें आनी हें कार्य आमचें ताज्या खातीर चालू आसता. आयज तशें खंय एक्सिडंट जालो जाल्यार तिका रोखडी सारकी करपाक जाता. एक 5 दीस जर ट्रिटमेंट करप जाल्यार खंयचीय गाय उबी रावता आपल्या पांयाचेर. सो हांव फक्त इतलेंच मागता सगळ्या गोंयच्या लोकां कडेन की तांच्यांनी एक 4 जाणांचो जर प्रत्येक गांवांत ग्रूप करीत जाल्यार खूब बरें जातलें आनी ही गोवंश अशेंच बरें सुखान आनी बरें आरोग्यान उरतलें. नाल्यार आतांच्या काळान अशें जालां की लोक गोरवां पोसूंक तयार ना, सगळ्यांनी रस्त्यार सोडल्या आनी तांकां बाबड्यांक कोण पळयना. गाय ही इतली म्हत्वाची जावन आसा, तिचे प्रत्येक आंगाचें जें ती हें करता शेण मूत म्हण तिचें दूद हें सगळें वखदी आसा. गाय घरान आसची, ती ज्या जाग्यार आसता थंय सुद्दां पॉझिटीव एनर्जी जाता. पूण कोण आतां ताचेर लक्ष दिना आनी हें आमचें दुर्भाग्य. अशें गायक आमी रस्त्यार सोडल्या आनी अशें पळयता पळय इंजर्ड गाय. सगळ्या पब्लिकां कडेन म्हजी विनंती आसा की हें जर कार्य तुमी तुमच्या विलेजान फुडें सरून करूंक सोदता जाल्यार आमचो तुमकां अख्ख्या गोंयान खंयच्याय पथाक वचून आमचो तुमकां हेल्प आसा. आमी खंय येवन तुमकां हेल्प करूं शकता.
पूण तेच्या फुडें आमी तुमचे कडेन विनंती करता की तें तुमी फुडें सरून तें करचें कार्य. तुमकां जर स्टार्टींग हेल्प जाय कशें कितें करचें, कशी तिका धरची, कशी तिजो ट्रिटमेंट करचो, जाल्यार आमी ऑलवेज फुडें सरून तुमकां हेल्प करूं शकता. आनी आमी आयच्यान आमचो एक ग्रूप आसा मार्शल आर्ट, आमची एक यंग बॉयज ऑफ मार्शल आमचो ग्रूप आसा. सो आमी एक आयच्यान सुरू केला की जे भटके कुत्रे जे आसता कुत्रे तांकां रातचे खावपाक बी काय मेळना. सो आमी अशें कितें केलां की तांकां एक शीत, एक हुमण जावं नुस्तें हें तांकां आमी आयच्यान सुरू करतले जेवण घालपाक. Now for the weather. Very light rainfall occurred at isolated places over Goa. There was no large change in maximum temperature over North Goa and South Goa districts of the state. The highest maximum temperature of 33.4 degrees Celsius was recorded at Marmagao. Rain thunder showers very likely at a few places on the 23rd, 24th, 25th, 26th and 27th of May. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.god365.tv. Follow us on Facebook, God365TV, and subscribe to our YouTube channel, God365TV, or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching.